मोगाच्यानो वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुचो. सॉक्रेटिस वो ग्रीस देशाचो एक फामाद तत्वशास्त्री फिलॉसॉफर. ताचो एक शेजारी एक दीस ताच्या लागीं आयलो आनी म्हणालो, सॉक्रेटिस तुजो तो इश्ट आसा न्ही. सॉक्रेटिस ताका अर्द्यार थांबयता आनी म्हणटा, जें कितें तूं आतां म्हाका सांगूंक वेताय तें तुवें 3 चाळणींनी घाल चाळ्ळां वय. तेन्ना शेजारी म्हणटा, 3 चाळणी कसल्यो चाळणी आनी हांव सांगूंक येता तें चाळणेन घालूंक येता, हें तूं कितें म्हणटाय. सॉक्रेटिस म्हणटा, वय 3 चाळणींनी घालून तुवें चाळ्ळां वय. शेजारी म्हणटा, तूं कितें सांगताय तें म्हाका समजना, म्हाका सांग. सॉक्रेटिस म्हणटा, बरें आयक. पयली चाळण, जें कितें तूं म्हाका आतां म्हज्या इश्टा विशीं सांगूंक वेताय तें सत, तें खरें, ही पयली चाळण. हे चाळणेंत तुवें तें घालां. शेजारी म्हणटा, म्हाका खबर ना, हांवें अशें आयकलां. हां. सॉक्रेटिस म्हणटा, तर तें उपकारना. बरें, तुका तें सत वा फट म्हूण खबर ना, तुवें फकत आयकलें. आयकल्ल्यो सगळ्यो गजाली सत आसतात अशें ना. मागीर सॉक्रेटिस ताका म्हणटा, दुसरी चाळण आसा. जें कितें तूं सांगताय तें म्हज्या इश्टाच्या फायद्याक पडटलें, म्हज्या फायद्याक पडटलें, तुज्या फायद्याक पडटलें वय. तेन्ना शेजारी म्हणटा, फायद्याक पडटलें वा ना तेंय म्हाका खबर ना. सॉक्रेटिस म्हणटा, तर उपकार ना. आतां तिसरी चाळण आसा. जें कितें तूं म्हाका सांगूंक वेताय तें गरजेचें वय. तेन्ना शेजारी म्हणटा, गरजेचें न्हय, पूण तो तुजो इश्ट जाल्ल्यान तुका सांगुया अशें म्हाका दिसलें. सॉक्रेटिस म्हणटा, ह्या 3 चाळणें तुवें घालूंक ना आनी आतां तुका कळ्ळें जें कितें तूं सांगूंक वेताय तें सत न्हय, तें कोणाच्या फायद्याकूय पडचें न्हय आनी तें गरजेचें न्हय. सॉक्रेटिसान सांगल्यो ह्यो 3 चाळणी आमच्या जिवितांत जर आमी वापरल्यो तर आमी जिवितांत खूब फुडें वेता आनी गरज नासलें सगळें भायर मारता. पळय, आमी केन्ना केन्ना दुसऱ्या विशीं उलयतना आमकां खूब बरें लागता दुसऱ्यांच्यो काणयो आयकूंक. कोणी येवन कोणाच्यो काणयो सांगता, त्यो सत वा फट आमकांच खबर ना, पूण आमी तातूंत रंगोवन वेता. कित्याक सांगतलो मनीस वा सांगतली अस्तोरी तातूंत इल्लो आपणाचो मसालो घालता आनी बरें रंगोवन सांगता. आनी थोड्यांक तरी दुसऱ्यांच्यो काणयो रंगोवन सांगोवपाची एक कला खबर आसता. आतां दुसऱ्या विशीं आमी उलयता, ती मनशां कांय हांगा काय ना, तांचे विशीं उलोवन कितें तीं बरीं जातलीं वय ना. आमी बरीं जातलीं वय. जो आमकां त्यो काणयो सांगता तो मनीस बरी जातालो, तो बरो जातालो वय ना. पूण फकत आमी बालकावांतल्यो गजाली म्हणटात. इंग्लिशीन हाका म्हणटात गॉसिप. हे सवयेन पडटा. सदांच दुसऱ्यांचें नकारात्मक उलोवप. हां, दुसऱ्यांचें कितें बरें उलोवया, पूण गरजे भायल्यो नाका जाल्ल्यो गजाली आमी उलोवन कितें फायदो आसा. आनी तिसरी चाळण आसा पळय, हें कितें आमी उलयता तें गरजेचें वय. गरजेच्या विशयांचेर मात्र आमी उलोवंक जाय. गरज नासल्यो कचरो घेवन आमी कित्याक बसूंक जाय. घरांत कोणी कचरो दवरता ना न्ही, कचरो भायर घालता. तशें आमच्या जिवितांत वो नाका जाल्लो कचरो आमी कित्याक भरूंक जाय. जिवितांत पळय कितल्योश्यो बऱ्यो गजाली करूंक आमकां वेळ पावना आनी तातूंत मदें घात गरज नासल्यो गजाली जर आमी जिवितांत हाडल्यो आनी तातूंत आमी रंगोवन गेल्यार आमचें जिवीत पाड.
पूण सॉक्रेटिसान सांगल्यो ह्यो 3 चाळणी आमच्या जिवितांत खूब म्हत्वाच्यो. सताची चाळण, बरेपणाची चाळण आनी गरजेची चाळण. ह्यो 3 चाळणी सदां आमच्या जिवितांत आमी वापरुया आनी हांतल्यान आमचें जिवीत आमी बरें करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.